Like, subscribe and get notified. The Congress has hit out at the Ganeshotsav Pandal scam amounting to 24 lakh rupees. It is now revealed under RTI that the tenders for erecting Ganeshotsav stalls were given after the festival was over. Congress said that though the tenders were floated by the government for erecting stall, nearly a dozen mandals have erected the pandals at their own expense. So where did the pandal money go? आता तुम्ही पळयात आमकां दिगंबर कामत देवाचो मनीस म्हणटा, शपथ घेता महालक्ष्मीची आणि ही कर्म पळयत न्ही ताणें गणपतीक सुद्धा सोडूना, पूण तो दाखयता कसो सामको आपूण देवाचो मनीस, देवाचेर इतली भक्ती आसा. आणि बीजेपी सदांच कितें म्हणटा, 0% करप्शन, आणि हांचेच आमदार करप्शनान बुरबुडल्या. हो दिगंबर कामत मडगांवकारांक सांगता तुमचो विकास करपाक, डेव्हलपमेंट करपाक आपूण पार्टी बदलता म्हणून. पूण हे जर पळयत न्ही, हो दिगंबर कामत कोणाचें डेव्हलपमेंट करता तें कळटा. हे पळय, हे आरटीआयच्या अंडर वर्क ऑर्डरी मेळ्ळ्या. ह्यो वर्क ऑर्डरी कसल्यो? डेव्हलपमेंटावर कामाच्यो न्ही, ह्यो पेंडल घालपाक, गणेश उत्सव जे जातात पळय वेगळे वेगळे वाड्यार, म्हणटकीर तांची ही पेंडलां घालपाचें काम आसता पळय, हे तो PWD कडल्यान वर्क ऑर्डरी सुद्दां केन्ना गणपती जावन 21 दिसाचो जावन सगळे अनंत चतुर्दश जाता, सगळे जावन मागीर ह्यो टेंडराच्यो वर्क ऑर्डरी. हे पैसे कोणाच्या बॉक्सान वता? आमदाराच्या. आणि एक आनी दोन न्ही, 24 लाख, 23 24 आणि आता 25चे इन्फॉर्मेशन वर्क ऑर्डर दिवना म्हणून. हांव PWD मिनिस्टराक विचारपाक सोदता, हे पळय पेंडल घालतात, हे अख्खे गोंयात सगळ्या गणेशोत्सवाक घालतात, तुम्ही सगळे गोंयभर घालतात काय मडगांवकाराच्या नांवान तूं हे खाता? हे पळय हाजेर आसा, ताणें प्रत्येकाचे एस्टिमेट करून धाडल्या. आणि जेन्ना कमिटी विचारले देवस्थानाचे, बाबा पेंडल घालतात, ते म्हणतात आमकां कांयच येवना, पूण ते आवाज काडनात. कित्याक तुमी जाणात, कोणे आवाज काडलो म्हणटकीर तांचे रिवेंज घेवप जाता. पूण देवाक तरी सोडा, तुम्ही बीजेपी पळय सांगता आमी देवाचे, हिंदुत्वाचे उलयता, देवाचे उलयता. देवाच्या नांवान ही कर्म असली. गणपतीच्या चवथीक पेंडल घालतात म्हणून सांगून तुम्ही पैसे खातात, गणपतीक सुद्धा सोडनात. आणि दिगंबर कामतीक देवाचो आनी खंयचो मनीस म्हणपाचो? खंयचे तरी देवाक ताणें सोडलें. थंय महालक्ष्मीची शपथ घेतली, थंयच्यान आयलो आनी हांगा मडगांवच्या गणपतीक फटयले. एकाच न्ही, सार्वजनीक जितले गणपती आसा पळय तितल्यांकूय फटयले. आमी आतां लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक हें दिता. युरी आलेमामाक सांगता असेंब्लीन हो क्वेश्चन काड की हे 24 लाख आसात पळय, हे कोण खाता? Like, subscribe and get notified.